जय श्रीराम. जय श्रीराम. आज हिंदू युवा शक्तीत जसे 1.5 दिसाचो गणपती जावन आयज 5 दिसाचो गणपती रात्री विसर्जन जावन आयज परत 6व्या दिसा सगळे जे हांगासर चित्र आसा जे प्लास्टर ऑफ पॅरिसचे गणपतीचे मुर्त्यो ज्यो आसा ज्यो वयर आयल्ल्यो त्यो रितसर तेंचे विसर्जन करपाचे उपक्रम जो हातीन घेतलेलो आसा. तशीच सगळ्यांकडे विनंती करता, सगळ्या हिंदू बांधवांकडे विनंती करता की ह्यान फुडें प्लास्टर ऑफ पॅरिस गणपतीक जाता तितके नाच हाडपाचे. त्या गोंयांत नाकात आमकां, गोंयानूच नाका तर नाकात एक्चुअली आमकां. तशीच सरकारा कडेन कळकळीची विनंती करता की ह्यान फुडें जाता तितके लक्ष दिवन ज्यो प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्यो ज्यो गणपतीच्यो मुर्त्यो आसात त्यो बॅन जावच्यो, कटाक्षान तेजेर लक्ष दिवन सरकारान तेजेर बंदी हाडची. तशीच आनी एक विनंती करता की आतां येणारे 7 दीस 9 दीस ताचे सार्वजनीक जावं मोठ्यो मुर्त्यो आसतल्यो तेच्यो ज्या संघांनी जावं कोणी तेजें पूजन केल्लें आसा तेच्या रितसर पद्दतीन त्यो बोटीन व्हरून किमान तरी सारक्यो रितसर पद्दतीन तेचें विसर्जन करचें. सगळ्यांक जय श्रीराम. जय श्रीराम. जय श्रीराम. आज गोवा हिंदू युवा शक्ती परत एकदा 1.5 दिसाचो गणपती बुडयल्यानंतर आज परत 5वा दीस जालो आणि आयज 5व्या दिसाची गणपती काल रात्री बुडयल्ली आसा. त्या ठिकाणी आम्ही आज परत एकदा या करंजा मिरामार बिचार परत येयलेले आसा. तेन्ना आम्ही पळयले की अनेक गणपती जवळपास आमकां एक 10 गणपती पीओपीचे जे आमकां बिचार मेळिल्ले आसा, जे लाटाच्या बरोबर ते वयर येयलेले आसा. परत ते गोवा हिंदू युवा शक्तीन हे बरे मोठे कार्य करून हे परत जे मुर्त्यो आसा परत ते विसर्जीत भितर पाण्यात केल्लेले आसा. तेन्ना ह्या गोंयच्या सगळ्या करंजलाच्या लोकांक किंवा पणजेच्या लोकां कडेन हांव हात जोडून विनंती करता, शक्यतो जाता तितले आमी शेडू माती किंवा आमी प्लास्टर ऑफ पॅरिस आहा तो टोटली अवॉइड करपाचें, जेणे करून ह्या निसर्गाची हानी जावची ना. आणि जेन्ना पर्यावरणाक जेन्ना ट्युरिजम येता तेन्ना तांकां पळोवनूय तांकां ते अशें दिसूंक जायना की हे आमी खंय तरी आयल्या आनी हे कशें तरी देवाची विडंबना चल्लेली आसा. म्हणून हो संदेश जर आमकां जर भायल्या लोकांक जर आमी दितलो जाल्यार आमी ह्या ठिकाणी आमच्या देवताची आमी ह्या ठिकाणी विडंबना आमी करूंक शकना. तेन्ना आमी तुमी पळोवंक शकता हो गणपती हांगसर आसा, जो हो गणपती आसा तेणी आपल्याक स्वता तेणी पळोवचो, हो आपल्याच घरांतलो काय म्हणून तेन्ना तेणी पळोवचें की तेन्ना तेणी फुडल्या वर्सा तेणी हेजेर लक्ष दिवचें की बाबा म्हाजो गणपती आसा आनी हो वयर येयल्लो आसा. तेन्ना आपूण हेच्या फुडें धाकटी मुर्ती कित्याक जायना की मातयेची आसतली. शेवटी गणपती व्हडलो आसूं किंवा धाकटो आसूं त्याच्यातलो जो भाव आसा, आपलो दृश्टिकोन आसा, तो देवा बद्दलचो पळोवपाचो जो भाव आसता तो तितलोच म्हत्वाचो आसता. मोठी मूर्ती हाडली आनी ती उखलूंक हळू जाली म्हणून हेजेर हे जायना, सुटावू येयना. म्हणून मूर्ती ल्हान आसची पूण त्याच्यान जो भाव आसा, जो पुजणाऱ्याचो जो भाव आसा तो मोठो आसपाक जाय, जेणे करून गणेश जो आसा, जो विघ्नहर्ता आसा तो सगळ्यांची विघ्नहर्ताची पळयस करतलो. म्हणून सगळ्यांकडे हांव विनंती करता, हेजो फुडलो जो वर्स येतलो तेन्ना सगळ्यांनी मातयेचो गणपती पुजचो आनी पर्यावरण राखचें, आमचो दर्या राखचो अशें म्हणून सगळ्यांकडे हांव विनंती करता. जय श्रीराम. जय श्रीराम. जय श्रीराम. जय श्रीराम. जय गणेश. आम्ही आता फक्त हांगा जमलेले फार्मासीच्यान आयिल्ले आसा सगळे, पूण हे दोन्ही 1.5 दिसांक पळयला तेंकां आनी आयजूय पळयला तांकां 5 गणपती. हेंच्यांनी सगळे गणपती जे वयर येयल्ले पळय न्हू ते सगळे परते हाडून विसर्जन केल्ल्या. पूण लोकांकडे एकूच विनंती की प्लास्टर ऑफ पॅरिस ही मुर्ती हाडचीच न्हू, की आमी हांगा पळयला ती कशीच दिवचोक जायना, परत परत वयर येता, व्हरून बुडयल्ली परती आहा तशी वयर येता. ती प्लास्टर ऑफ पॅरिस हाडचीच न्हू मुर्ती, फक्त ह्योच शेडू मातयेच्यो मुर्ती हाडच्यो आनी सगळ्यांचें कल्याण जावं अशें मागता. मुर्तीची विडंबना जावची म्हणून विनंती गोंयकारा कडेन. हे मागचे सगळे येयल्ले पळय हे भुरगे भरपूर मेहनत घेतल्या हेंच्यांनी, तेंच्या सगळ्यांक नमस्कार करता.